नमस्कार आणि येवकार तुमकां परत एक फावट goanews.comच्या कार्यावळीत स्टँड पॉइंट आणि आयचो स्टँड पॉइंट परत त्याच चलत आयिल्ल्या वादाचेर भाशेचो वाद, भाशावाद, कोंकणी काय मराठी, कोंकणी राजभास सादर करता मराठी राजभास करात ही मागणी आणि हो वाद फाटली 60-70 वर्सां चलत आयिल्लोच. पूण तातूंतल्यान कोंकणीन जिका बोली म्हूण हिणसायताले मराठीची तिणें आपल्या हक्काची सुवात मेळयली. 1975 साहित्य अकादमीची मान्यताय मेळयली आणि ताजे उपरांत खर आंदोलन जालें 1986 वर्सा 555 दिसांचें. त्या आंदोलना उपरांत राजभाशेची सुवात मेळयली. तातूंतल्यान गोंयांक घटक राज्य मेळ्ळें. 40 मतदारसंघ जाले, 28 आशिल्ले ते. हें आंदोलन जेन्ना जालें 1986 भितर तेन्ना मराठीची मागणी, कोंकणी बरोबर मराठीकय राज्यभास करात कारण मराठीक स्वताची सुवात आसा अशें सांगून आंदोलन करताले. तातूंत भितर आशिल्ली मुखेलपणान महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी आनी ताचे बरोबर काँग्रेस जी सत्तेर आशिल्ली ती अक्षरशः दुभगिल्ली, विभागिल्ली, उबी फुटिल्ली. आनी काँग्रेसींतलो एक गट मराठीक सपोर्ट करतालो, दुसरो गट आसा तो कोंकणीक सपोर्ट करतालो. 555 दीस आंदोलन चल्लें आनी निमणें सगळ्या आमदारांनी, सगळ्या पक्षाच्या अपक्ष आमदार धरून सगळ्यांनी राजभास विधेयक 4 फेब्रुवारी 1987 ह्या दिसाक संमत केलें आनी तातूंत भितर कोंकणी ही गोंयची राजभास केली. त्याच बरोबर प्रशासनाच्या वेव्हारां भितर मराठीचोय वापर जातलो. मराठी शॅल ऑल्सो बी यूज्ड फॉर ऑल ऑफिशियल पर्पजीस अशे तरेची सुवात दिली. पूण तितल्यान समाधान जालें ना. मराठी राजभास जावपा जाय, मराठी राजभास जावपा जाय ही मागणी चालूच उरली. आनी ताजे नंतर 2000 वर्सा जेन्ना नव्यो पार्ट्यो भितर आयिल्ल्यो, खास करून भारतीय जनता पार्टी जी आज सत्तेर आसा तेन्ना सत्तेर नाशिल्ली, विरोधा भितर आशिल्ली, ते महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आनी भारतीय जनता पार्टी हांणी दोगांयनी वेगवेगळी विधेयकां मांडली मराठी राजभास करपाची. तेन्ना गोंयचो तरणाटो उठलो, गोवा हितराखंड मंच स्थापन जालो आनी मराठी कशीच करपाक कित्याक जायना हें सगळ्यांनी सरकाराक आनी लोकांक पटोवन दिलें. इतलो परिणाम जालो की शेवटी सरकाराक तें विधेयकां जीं आसात ती गव्हर्नरा कडेन पावोवन थंय फ्रीज करची पडली आनी तो वाद थंय मिटलो. पूण तरीकी परत तकली वयर काडतच रावले. आनी आतां परत एक फावट 25 वर्सांनी 2000 नंतर 25 वर्सांनी परत एक फावट एक आंदोलन सुरू जालां. ह्या आंदोलना फाटल्यान व्हडली तयारी बी जाल्या. राजभाशेचें संमेलन जालां. राजभाशेचें संमेलन जातकर एक राजभाशा करपाचो मेळावोय जालो आनी ताका कारण कितें जालें तर कारण निमित्त जें जालें तें म्हणजे ज्यो सरकारी नोकऱ्यां खातीर तो गोंयकार काय कितें हें कळपा खातीर पयलीं आशिल्लें कोंकणी एसेन्शियल, मराठी डिझायरेबल आशिल्लें आनी तोंडी परीक्षा घेताले. त्यो लेखी परीक्षा सुरू जाल्यो त्यो कोंकणींतल्यान आसतल्यो अशें जेन्ना सरकारान सांगलें तेन्ना मराठी राजभास जावपी म्हणपी उठले आनी ते म्हणपाक लागले की मराठींतल्यानय जावपाक जाय. हाजी कारणां वेगवेगळी आसात, ती मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लीं आसात आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलां की मराठी परीक्षा घेवन उपकारची ना, आपूण कोंकणींतल्यानच घेतलो कारण तो गोंयकार कोणी हें वळखुपा खातीर सांगला. तेन्ना एक एडिट्विटी बरयल्लो आनी सांगिल्लें की हाका कोंकणी परीक्षा म्हणनाकात, हाका गोंयकार परीक्षा म्हणात कारण तो गोंयकार काय कितें हें कळपाची ती परीक्षा आसा. लिखीत म्हणजे फक्त तें टीक करपाचें ऑप्शन्स आसतात आनी तातूंतलें टीक करपाचें म्हणजे तातूंतल्यान तो गोंयकार काय कितें तें कळटा तें कळपाची ही परीक्षा. आनी तुका कोंकणी कळटा काय कितें कारण कोंकणी कळटा तो गोंयकार. म्हणटकर मुख्यमंत्र्यान आपूण भुमिकेचेर ठाम रावलो. नव्यानच भाजपाची पक्ष संघटनेची निवडणूक जाली आनी तातूंत भितर दामू नायक अध्यक्ष जालो. दामू नायकान परत एक फावट सांगलें की हो वाद केन्ना सोंपला. दामू नायकान सांगलें की ओके बरें आसा, आपूण हाजेर तरणाट्यां कडेन उलयता, तरणाट्यां कडेन कारण शेवटी गोवा हितराखंड मंच 2000 भितर जो जाल्लो तो तरणाट्याचोच जाल्लो आनी आतांय बी तरणाट्यां खातीर शेवटी तांच्या फुडाराचो प्रश्न, तांचे कडेन उलोवप म्हत्वाचें. पूण इतल्यान जाली ना. हाजे नंतर हें आंदोलन मुखार वचत आसा तेन्ना कांय गजालींचो विचार जावचो म्हणून हो स्टँड पॉयंट. आनी तो कित्या खातीर तर हांगा जें कितें जाता तें कायद्यान जाता. कायदो म्हत्वाचो आनी शेवटी तो कायदो घेवन त्या कायद्याचो आदार घेवन नवो कायदो करपाचो, कोंकणी बरोबर मराठीकय राजभाशा करपाची काय कितें. हातूंत भितर म्हत्वाची गजाल खंयची तर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, आमच्या भारताची राज्य घटना. आनी तातूंत भितर 2 कलमां आसात. एक कलम 345 आर्टिकल 345 आनी दुसरें कलम 347 आर्टिकल 347. आतां ही कलम कितें सांगतात ती पयलीं पळोवया. हे पळयात, हे कलम
हे कलम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडियाचे 345 आर्टिकल ऑफिशियल लँग्वेज ऑर लँग्वेजीस ऑफ अ स्टेट म्हणजे स्टेटीक एका परस चड राजभाशा आसपाक शकतात अशे तरेचे ते 345 सांगता. Subject to the provisions of Article 346 and 347, the legislature of a state may by law adopt any one or more of the languages in use in the state. त्या राज्या भितर वापरांत आशिल्ल्यो वापरतात त्यो एक वा एका परस चड भाशा सरकार राजभाशा करपाक शकता. सरकार म्हणजे परस विधानसभा ही करपाक शकता. आणि ह्या गजालीचेर डिस्कशन जावन आंदोलन जावन विधानसभे भितर डिस्कशन जावन 1987 वर्सा राजभास कोंकणी जाली आणि ताचे कारणय दिलें की 95% लोक हांगा कोंकणी उलयतात. आता इतलेंच ना, हाजे नंतर कलम 347 ही आसा. तर हे 347 कितें सांगता, स्पेशल प्रोविजन रिलेटिंग टू लँग्वेज स्पोकन बाय अ सेक्शन ऑफ द पॉप्युलेशन ऑफ अ स्टेट. एक सेक्शन लोकसंख्येचो एक थोडो भाग जर एक अमकी भास उलयता जाल्यार ती भास लँग्वेज स्पोकन थंय सांगलां ती उलयता जाल्यार ताजे प्रमाणे ती राजभास करपाक जाता. 347 कितें सांगता पळोवया. ऑन अ डिमांड बीइंग मेड इन दॅट बिहाफ द प्रेसिडेंट मे, द प्रेसिडेंट म्हणजे हांगा राष्ट्रपती वा राष्ट्रपतीचो त्या राज्या भितर जो नेमियार केल्लो आसता तो governor, Rajyapal. So the president may, if he is satisfied that a substantial proportion of the population of a state desire the use of any language spoken by them to be recognized by that state, direct that such language shall also be officially recognized throughout that state. आता 345 भितर कितें सांगलां, भाशा वापरांत आसा ती, ताजे प्रमाणे सगळी जालेच. हांगा कितें सांगता 347 भाशा उलयतात ती, फरक केला, वापरतात ती आनी उलयतात ती. तर ती उलयतात म्हणटकर हांगा एक डिसिजनय बी जालें आंदोलनाचे राजभाशेच्या मेळावो जो जालो थंय की आतां सगळ्यांनी मराठीन उलोवपाचें. डिसिजन कोणी घेतलें, कोंकणी उलयतल्यांनी. आतां मराठीन जे उलयतात घरा कडेन आनी पयलींच्यान उलयतात तें सेक्शन आसाच, ओके, पूण हांगा कोंकणी उलयतल्यांनी डिसिजन घेतलें की आमी आतां सगळ्याक मराठी उलोवपाचें म्हणटकर ती जी ना आर्टिफिशियली दाखोवपाची ती आमी उलयतात म्हणून. परत मुद्दो कित्याचेर, तर कोंकणी कित्याक उलयनारे ना, ती बोली, ती असोय आर्ग्युमेंट येतलो, ती बोली, आमची भाशा मराठी म्हणून आमी मराठी उलयतात. सो परत तोच वाद सगळो. तर ही 2 सेक्शनां जर आमी घेतली जाल्यार सगळ्यांत म्हत्वाची म्हणजे कितें की खऱ्यांनीच हांगा मराठी उलोवपी लोक सबस्टेन्शियल आसा काय कितें. कारण हांगा सबस्टेन्शियल जें सांगलां तें म्हत्वाचें. सबस्टेन्शियल म्हणजे भरीव, इतलोसो न्ही, येदो व्हडलो आसा तातूंतलो इतलोसो न्ही, येदो व्हडलो आसलो जाल्यार तातूंतलो इतलो तरी, ओके, 31-40% तरी आसपाक जाय अशे तरेन. सो तो आसा काय कितें ही गजाल आमकां कळटली खंयच्यान. हाजे खातीर म्हत्वाचें अधिकृत डॉक्युमेंट आमचे कडेन आसा तो म्हणजे सेन्सस ऑफ इंडिया, भारताची जनगणना. आतां भारताच्या जनगणने भितर कितें आसा तें पळोवया. हे पळयात, ह्या जनगणनेचे 1981 ते 2011 ह्या मेरेनची ही ऑफिशियल फिगर्स. दीज आर ऑफिशियल फिगर्स, म्हजी न्ही. कोंकणी जी आसा ती 1981 भितर 5,33,000 उलयताले, थंयच्यान 2011 भितर 9,64,000 जाले. 9,64,000 म्हणजे जवळ जवळ 4,31,000 लोक वाडलो कोंकणी उलोवपी. मराठी भितर कितें जालें, मराठी भितर 3,47,000 आशिल्लो तो 1.5 लाखाचेर पावलो 2011. इतलोच न्हय, 3,47,000 आशिल्लो तो 91 भितर 3,89,000 जालो कसो, तर तेन्ना तें राजभाशेचें आंदोलन आशिल्लें आनी राजभाशेच्या आंदोलना भितर सगळ्यांनी थारायिल्लें, परत तेंच थारायिल्लें की आमी आमची मातृभाशा मराठी म्हणून सांगतले. कोंकणी उलयतात पूण तरी की ती बोली आनी भाशा मराठी म्हणटकर मातृभाशा मराठी, हाका लागून हो नंबर वाडलो. पूण ताजे नंतर ते सगळे राजभाशा जातकर जेन्ना देंवले तेन्ना तो नंबर आसा तो 3 लाखांचेर पावलो. आतां 3 लाखांचेर 2001 पावलो. ताजे नंतर 10 वर्सां भितर कितें जालें पळयात, 10 वर्सां भितर 3 लाखां वयल्यान तो 1.5 लाखाचेर पावलो, अर्दान उणो जालो. आनी ओवरऑल 1981 to 2011 जवळ जवळ 1,88,000
मराठी उलोवपी लोक कमी जालो हो फॅक्ट. 4,31,000 कोंकणी उलोवपी वाडलो, 1,88,000 मराठी उलोवपी कमी जालो. आनीक एक भास गोंया भितर वयर सरत आसा ती लक्षांत घेवपाकूच जाय, कारण सबस्टेन्शियल म्हणून सांगलां. हिंदी भाशे भितर 1981 भितर फक्त 25,000 आशिल्ले, 91 भितर 37,000 जाले आनी 2001 भितर 76,000 जाले. पूण ताजे नंतर पळयात 2011 भितर हो आंकडो 1.5 लाखाचेर पावलो. 1.5 लाख, 1,24,000, जवळजवळ 1,25,000, 1.25 लाख लोक 1981 ते 2011 इतल्या काळा मदीं वळलो. आनी तातूंत भितर 2001 ते 2011 ह्या 10 वर्सां मदीं जवळ डबल जालो. मराठीचो अर्दान देंवलो जाल्यार हिंदीचो डबल जालो. आनी त्या वर्सांतल्यान 1.5 लाख हिंदी आनी 1,58,000 जो आसा तो मराठी. अशी तरेची सेन्ससाची ऑफिशियल फिगर्स आमकां मेळटात 2011ची. आज हें 2025. 2011 म्हणजे 13-14 वर्सां पयलींची गजाल. ती गजाल आसून पसून ही फिगर्स मेळटात. ती फिगर्स आमी टक्केवारी भितर पळोवया, पर्संटेजी भितर कितली. तर कोंकणी जी आसा ती 49%, 52%, 57%, 66% अशे तरेन करून आज 66%, 66% आसा. 17% 17% वाडली. मराठी 32, 33, 23, 11, 32% दाखयताले ती 11% पावली मराठी, म्हणजे 21% देंवली, 21%. आनी हिंदी जी आसा ती 2%, 3%, 6% करून 10% पावली, 8% वाडली. मराठी आनी हिंदी मदीं फरक कितलो? फकत 1%. केन्ना? 2011 भितर. आतां न्ही, जवळ 14 वर्सां पयलीं. हीच आमी ग्राफाच्या रुपांत पळोवया आमकां कितें मेळटा. ग्राफ पळयल्यार चड क्लॅरिटी येता न्ही. हो पळयात, हो ग्राफ ताजेर तयार केल्लो. वयर जो स्टार्स करून जी लायन दाखयल्या ती कोंकणीची लायन, जी पळयात कशी वयर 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 चडत चल्ल्या. ताजे नंतरची दुसरी लायन जी आसा ती मराठीची लायन. ती मराठीची लायन पळय कशी ती सगळी देंवत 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 चल्ल्या. आनी मुखार सकयल सामकी लास्ट दाखयल्या ती हिंदीची लायन, जी हिंदीची लायन चडत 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 चल्ल्या. आनीक हिंदी आनी मराठी दोनी लायनी 2011 भितर एक जाल्यात. ही गजाल आमी पळयली. आतां तीच आमी मातशी एक ग्राफिकल हातूंतल्यान पळोवया. जाल्यार ग्राफिकल हातूंत भितर पळयात की ही कोंकणीची स्वप्नां वाडत चल्ल्यांत. मराठीची स्वप्नां जी हांवें डॅश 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 करून दाखयिल्लीं आसात ती डॅश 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 जी आसा ती 2011 पळयात खंय कितली सकयल पावली स्वप्नां. आनी हिंदीची स्वप्नां जी आसा ती स्वप्नां वयर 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 करत वचून मराठीक तेंकली. आतां ही गजाल आमी पळयली. आतां ताजी फुडली गजाल म्हणजे आतां कंप्युटर तुका कांय कॅल्क्युलेशन्स करून ट्रेंडूय बी दाखयता. ह्या सगळ्या ट्रेंडा प्रमाणे सायंटिफिकली तो ट्रेंड कितें आसतलो. तो ट्रेंड आमी जेन्ना काडलो तेन्ना ही पळयात लायन जी आसा येदोळ मारिल्ली, त्या लायनी बरोबर जी पळय फाटल्यान लायट अशी लायन दिसता लेव कशी, ती लायन जी आसा ती लायन ट्रेंडाची लायन. 2025 कशी लागीं हांवें घेतल्या जाल्यार ती कोंकणीची सारकी वयर वता, ती आनीकय वयर वतली अशें तें दाखयता. जाल्यार मराठीची लायन जी आसा जी देंवता ती 2025 कडेन सामकी सकयल हाडल्या, म्हणजे 0चेर पावची ना पूण ती सकयल दाखयल्या. आनी हिंदीची लायन जी आसा ती लायन मुखार गेल्या. म्हणजे ट्रेंड समजुपाचो सायंटिफिकली आमी हातूंतल्यान इतलोच नंबर काय आमकां एक्झॅक्टली कळचो ना की हिंदीची लायन वाडत वतली आनी मराठीची लायन जी आसा ती देंवत वतली. मराठी उलोवपी लोक कमी जायत वतलो, हिंदी लोक जो उलोवपी आसा तो वाडत वतलो. आतां 2011 11% जें आसा ताका जर आमी सबस्टेन्शियल जर धरत की दॅट इज सबस्टेन्शियल पॉप्युलेशन, ते 10% म्हणजे खंय पावले तुमी पळयात. ओके, पूण तरीकय 10% म्हणजे इल्लेशे, तरीकय इतलेशे 10%. पूण ते जर आमी धरली जायत जाल्यार 11% मराठीची आनी 10% हिंदीची अशी जी आशिल्ली ती आतां वाडटली. घडये हिंदीची 15 वा 15% वयर वचत आनी मराठीची जी आसा ती 10 वयल्यान 11 वयल्यान 9चेर 8चेर वा 7चेर पसून येवपाक शकता. अशे तरेचो हो ट्रेंड आसाच गोंया भितर. तो आमकां खबरूय बी आसा. एक्झॅक्ट फिगर्स जी आसा ती आमकां मागीर कळटलीच. आतां हें जर पळयलें जायत जाल्यार अशी तरेची जी 10-12% वा 10-11% आसा थंय बाकीच्या राज्यां भितर ह्यो राजभास जाल्यात काय पळोवया. आतां आमकां लागींचीच पळोवया आमी.
आमकां लागींचें सामकें म्हणटा तें महाराष्ट्रा भितर पॉप्युलेशन जें आसा तें जवळ जवळ 11 कोटीचें आसा, 11 कोटी 24 लाख. तातूंतले ते मराठी आसा 69%. 69% पॉप्युलेशन आशिल्ली गोंय महाराष्ट्रा भितर एकमेव राजभाशा आसा आनी ती म्हणजे मराठी. ताजे नंतर खंयची भाशा येता? ताजे नंतर येता ती परत थंय बी हिंदीच येता. आनी हिंदी 2011ची हिंदी थंय कितली दाखयल्या? हिंदी थंय दाखयल्या 13%. पूण महाराष्ट्रा भितर हिंदी राजभास केली बी ना, करता म्हणून कोणें करची म्हणून मागली बी ना, तशी मागणी बी ना, तसो आवाजूय ना, कांयच ना. गोंया भितर मात 11% करात ही मागणी आसा. कर्नाटका भितर पळोवया कितें आसता. कर्नाटका भितर पॉप्युलेशन आसा तें जवळ जवळ 6 कोटी आनी 11 लाखांचे पॉप्युलेशन आसा. त्या पॉप्युलेशनांतले जवळ जवळ 4 कोटी जे आसात ते कन्नड उलयतात. 66% हे हांगा दाखयलां. आनी ताजे नंतर येता तें पॉप्युलेशन खंयचें? जी भास उलयतात ते उर्दूचे. ते उर्दूचे 66 लाखाचे ते कितले? 11%. जशें गोंया भितर 2011चे जशें गोंया भितर मराठीची 11%, तशें कर्नाटका भितर उर्दूचे 11%. कोणें मागलें ना की उर्दू कर्नाटकाची राजभास करची, ते सबस्टेन्शियल म्हणून सांगून. अजून कोणें मागली ना, आवाज ना, कोण आवाज काडनात, कोण उलयनात, कांयच करनात, मागणीच ना, प्रश्नच ना सगळो. सो आतां हांगा ताजे बरोबर बाकीचे आर्ग्युमेंट येतात. मराठी फक्त पर्संटेजीचेर वचनाकात. मराठीचो एक इतिहास आसा. मराठी प्रत्येक गजाली भितर वापरतात. मराठी कीर्तन भजन ह्या सगळ्यो गजाली भितर वापरतात. मराठी आमच्या डे टू डे लायफा भितर आमी वापरतात. मराठी शाळा आसात, मराठींतलीं वृत्तपत्रां आसात, मराठी भितर आमची सगळीं पदां आनी कितें ह्यो सगळ्यो मराठी संस्कृती एक आसा, मराठी नाटकाची आसा, नाट्यगितांची आसा, अशे तरेची सगळी आसा. आतां हेच निकश आमी हिंदीक लायले जाल्यार जसो मराठीक एक इतिहास आसा तसो गोंया भितर हिंदीकय एक इतिहास आसा. कांय ना म्हळ्यार बहामनी राजवट चलताली, ते बहामनी राजवटी भितर उर्दू आनी ह्यो गजाली चड आशिल्ल्यो. पूण त्याच बरोबर हिंदी वेगळे तरेन वापरताले, पूण तितली न्हय आनीक राजकीय पातळीचेर वापरनाशिल्ले. पूण ती आदिलशाही जेन्ना आयली तेन्ना आदिलशाही भितर हिंदीचो वापर सर्रास जावपाक लागलो. 16व्या आनी 17व्या शेंकड्यांत, सद्या आमी 21व्या शेंकड्या भितर आसात, म्हणजे कितली शेंकडे पळयात, जवळ जवळ 5 शेंकडे पयलीं येदो व्हडलो एक इतिहास आसा फाटलो. सो जसो मराठीक एक व्हडलो इतिहास आसा तसो हिंदीकय बी एक इतिहास आसा आनी ती हिंदी आज हांगा वाडत चल्ल्या, वापरांत चल्ल्या. आरत्यो भजनां ह्यो गजाली ज्यो आसात त्यो काल पर्यंत फकत मराठींतल्यान आशिल्ल्यो, आतां खंय फक्त मराठींतल्यान जातात, त्यो हिंदींतल्यानय बी जातात. आमी हिंदी भजनांय बी म्हणटात, आमी हिंदी आरत्योय बी म्हणटात, चवथीक पसून म्हणटात, शेंदूर लाला चडायो बिडायो सगळ्यो म्हणटात. सगळ्यो बाजारांत कोंकणी फाटोफाट खंयच्या गजालीचो वापर, खंयच्या भाशेचो चड जाता? हिंदीचो. वचत थंय आमी हिंदी चड वापरतात बाजारां भितर, कारण तो लोक जो आयिल्लो त्या लोकां कडेन आमकांच एक उलोवपाची संवय जावन गेल्या. तांगे हरशी कोंकणी येता पूण तरीकय आमी हिंदी उलयतात. ये चाय लाव रे, वो फ्रूट कैसा दिया रे, आनी कितें ह्यो सगळ्यो गजाली आसातच. आनी तो हिंदीचो वापर सर्रास वचत थंय जायत आसता. सो मराठी परस हिंदीचो वापर बाजारां भितर चड जाता. शिक्षणांत तरी हिंदी भास सक्तीची, कंपल्सरी शिकपा जाय. आमी सगळीं शिकल्यात आनी ताका लागून आमकां हिंदी येताय बी. बरें, सिनेमा पदां ही आमची खंयची चड? सिनेमा तर हिंदी चड पळयतातच, त्याच बरोबर पदांय बी सगळीं हिंदींतल्यान. आयकुपाची बी आनी म्हणपाची बी पार्टेक गेले जाल्यार पसून ती पार्टेक कित्याक बर्थडे पार्टी पसून आमी हॅपी बर्थडे टू यू जातकर मागीर 12 ये दिना ये ह्यो पसून गजाली म्हणटात. अशे तरेन सगळो हिंदीचो वापर आसा. सो तशें आसलें जाल्यार मागीर कितें, कोणाक राजभास करतले? हें सबस्टेन्शियल पॉप्युलेशन 10-11%, आनी 10-11%चेर मागीर मराठीक जालें जाल्यार मागीर हिंदीनी कोणें मागीर मागले जाल्यार, आनी ते हिंदीक दिवपाचें काय मराठीक दिवपाचें? कारण आतां हांगा सरकाराक वा सगळ्यांक डिसिजन घेवपाक योग्य करतले की 10% जी भास आसा ताका राजभास करतले काय कितें, कारण हें खंयच जाल्लें ना. सो हें जेन्ना सबस्टेन्शियल न्ही तेन्ना हे 10% जे आसा त्या 10%च्या आदाराचेर आर्टिकल 347 आणि आर्टिकल 345 वापरून आमी ती करपाक शकतात काय कितें हाजेर विचार करचो. हांव कांयच सांगना, हाजेर तुमी विचार करचो. हातूंत भितर मराठी चड काय हिंदी चड वापरतात त्याही गजालीचेर विचार करचो. आनी फकत अदमास काडचो काय कितें? जो हांवें ट्रेंड दाखयला त्या ट्रेंडा प्रमाणे अदमास करचो काय जनगणनेक रावचें, ही बी गजाल थारावची पडटली.
नाजाल्यार वास्तव परिस्थितीक शरण वचून बाबा येस तूं सांगता तें कायदो सांगता तें खरें, त्या कायद्या प्रमाणे वचया, ह्या गजालीचेर विचार करचो. हो सगळो विचार आतां आंदोलन लोकां म्हऱ्यान पावलें तेन्ना लोकांक थंय सांगतले तेन्ना ह्यो गजालीचेर तुमी विचार करचो. ही परिस्थिती आसा, त्या परिस्थितीचेर जाय जाल्यार तांचे कडेन डिस्कशनूय करचें. खास करून शेवटी हो कायदो आमदारांनी करपाक जाय, राजकीय पक्षांनी फुडाकार घेवपाक जाय, राजकीय पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी आनी आमदारांनी ह्या सगळ्या गजालीचेर विचार करचो आनी ताजे नंतर सरकारांनी ताजेर कितें डिसिजन घेवचें आनी ताजे नंतर हो राज्यभाशेचो प्रश्न मुखार व्हरपाचो काय कितें ह्या गजालीचेर मागीर थारावपाक जाता. जय गोंय, जय हिंद.